पयलींच्यान मागताले टायम कोणी काढलो एलिगेशन कोण करता ते विचारपाची गरज आसा नोटिफिकेशन मागताले की केन्नाच्यान मागताले नोटिफिकेशन कितली वर्सां जाणटे हांगासर आयले त्यांनी तुमकां स्पश्ट मांडिल्ली आसात की ते 20 वर्सां पयलींच्यान नोटिफिकेशन मागताले आणि 2 वर्सां पयलीं जेन्ना मुवमेंट सुरू जालो तेन्ना नोटिफिकेशन मागताले टायम डिले केलो ही आमची मिस्टेक सीएम न्हिदलो म्हणले आमची मिस्टेक कोणाची मिस्टेक टायम ना ती आमची मिस्टेक ना टायम ना ती तांची मिस्टेक हा ते रिस्पॉन्सिबल आसा आणि जे कोण म्हणटा पळय तांकां सरळ विचारपाची गरज आसा की टायम कोणी घेतलो टायम बीजेपी सरकारान घेतलो काय टायम आमी घेतलो फॉलोअप कोण करताले इतली 2 वर्सां कित्याक लागून फॉलोअप करताले हें तांकां क्वेश्चन विचारा थँक्यू सो मच हांव सगळ्या प्रेस भावांक की तुमच्या मिडियमाच्या थ्रू आमकां आमचो वॉयस गोंयभर पावतात आणि जितले प्रेस भाव हांगासर आसात मिडिया चॅनल आसात हांव तुमकां खऱ्यांनीच आमच्या 1,80,000 वोटराच्या माध्यमांतल्यान एसटी समाजाच्या बांधवांतल्यान तुमकां धन्यवाद म्हणटा आणि अशेंच तुमी आमच्या वांगडा रावतले फुडें सुद्दां आमचो जो रोल प्ले करता तुमी रावतले अशें आमी आशा बाळगिता आणि ह्या समाजाक जस्टीस मेळपाक वो 4th पिलर आसा पळय तोय काम करतलो अशें आमी आशा बाळगिता जी समाजाक इच्छा आहा तीच इच्छा फुडें व्हरतली पंचायत मान तुम्ही बोलपाक लागून गांवांत असं मेळटा म्हणटा ते केन्नाच्यान तुमी स्टार्ट करतले जी आमची ऑलरेडी 70 मिटिंग्स जाल्ल्यो आसा पयलीं अवेरनेसाच्यो मिटिंग्यो जाल्यो आतां थोडे लोक ऑलरेडी ग्रावंडाचेर आमचे आज पर्यंत एक्टीव आसात जांकां हांगासर येवपाक मेळनासले ते ऑलरेडी एक्टीव आसात सो आमी डिफरंट मिडियम्स आहा पळय ते युटिलायझेशन करता डिफरंट मिडियम्स करून ते आमी त्या 300 गांवांचेर ऑलरेडी पावतले ह्या फावट तुमी इलेक्ट्रल डिफरन्स 110% करतले हे शुअर आसा आणि कशे भशेन घरा बसयतले ते ताका इलेक्ट्रली आमी एनालायसीस करचे पडटले आणि काही आमचे खुबशे टीम मेंबर्स आहा पॉलिटिकली एक्टीव टीम मेंबर्स आसा टीम आसा सो ते बसून सगळे जाण डिसिजन घेतले की खंयच्या बुथाचेर कशें आहा कितें आहा ते सगळे आमी एनालायज करून फुडें वतले आयज जे आमी 2 रिजोल्युशन घेतले आसा आता फुडलें जे कितें आसा आमचें डिसिजन ते आमी परत आमची मेळोन डिस्कशन जातलें जे आयज कितें डिस्कशन जालां हे जे रिजोल्युशन जी आमी घेतल्या ते क्लियर आसा बाकीचे खुबशे विशय डिस्कस जाल्या पूण ते आमी आतांच आमी कांय सांगूंक शकना कशें आसा आमी परत एकदां बसतले आनी फुडलें आमची चालू जातली हंगर स्ट्रायक तुमी आतां आयच्यान आमचो हंगर स्ट्रायक फॉलो आमी करता कित्याक आतां आमी गांवान वचपाचें ठरयिल्लें आसा प्रत्येक गांव वचून आमचे कसो अन्याय जाला ते आमी लोकां मदीं वयतले आतां जी कशी सजेशन येयला लोकां मदीं कशें आमकां सजेशन मेळटा ते आमी काडून घेतले आनी मागीर फुडलें आमचो कोर्स ऑफ एक्शन जातलो हेजें कन्क्लुजन म्हणून सगळ्यांक तिडक आसा सरकाराक बूथ शिकोवपाक जाय अशें सगळ्यांचें मत आसा पूण हो विचार बरो आसा सगळ्यांचो हेजेर आमी परत एकदां बसोन सारको निर्णय घेवपाक पडटलो कांयचें मत आसा की कॅन्डिडेट घालपाचें अशें मत येयल्लें आसा पूण आमी सगळ्यांचो बसोन विचार करचो पडटलो तेजे पयलीं आमी सद्याक आयज आमी 1-2 रिजोल्युशन घेवया जी तुमी म्हटल्या त्या प्रमाणेच आसा ती एक म्हटल्यार आतां आमकां गांवांनी वयचें पडटलें गांवांत आमच्यो मांड जाता पंचायत बसता तशी पंचायती आमी वचून आमचेर कितें अन्याय जाला ह्या सरकारान आमकां कसो फटयला आयज पर्यंत आमकां कसो फटय आयला हे प्रत्येक गांवांनी वचून आमचे 300 गांव आसा एसटीचे त्या गांवांनी मांडार आमी वचून त्या लोकांक आमी सांगचें पडटलें आनी आमी सांगतले असो आमी ठराव घेवपाक शकता कोण आसला तुमकां मान्य आसा जाल्यार हात वयर करा तर हांव पयलो ठराव वाचून दाखयता सगळे हात वयर काडून धरचे इट इज रिजॉल्व्ड दॅट ट्रायबल लीडर will now visit 300+ ST villages and convey Panchayat Mand at every village to aware people on how ST community has been cheated and denied from granting constitutional right by state government and central government. सगळ्यांक मान्य आसा
मोठ्यान सगळ्यांक मान्य आसात सगळ्यांक मान्य आसात दुसरे रिझोल्युशन आसा जे आता तुम्ही सजेशन दिले त्या प्रमाणे सरकाराक बुद्धी शिकया म्हणून तुम्ही सगळ्यांनी सांगला आमचे अन्याय झाला म्हणून तुम्ही सगळ्यांनी सांगला तेन्ना हे रिझोल्युशन अशें आसा इट इज रिजॉल्व्ड दॅट इफ करंट सेंट्रल गव्हर्नमेंट fail to issue notification to reserve 4 seats for ST in Goa Assembly before code of conduct of Lok Sabha election 2024. We shall try multiple strategies to create electoral damage to the ruling BJP government for both North Goa and South Goa seat in forthcoming parliamentary election. म्हणल्यार आमी वेगळ्यो वेगळ्यो स्ट्रॅटेजी विचार करून परत एकदा बसून कसो तांकां बुद्धी शिकोवपाची कसो तांकां डॅमेज करपाची कित्याक आमचे तरी मागणी मान केले ना हेजेर आमी हे रिझोल्युशन घेता. हय हय हो रोड मॅप आमी करतले तर ह्या ते वाचून दाखयले तुमकां ओके आसा तुमकां मान्य आसा सगळ्यांक मान्य आसा सगळ्यांक मान्य आसा तर ही दोन रिझोल्युशन आयच्या आमच्या जी सभा जाल्ली ही सभा जाल्ली प्रोमिनंट लिडर्स फ्रॉम द एसटी कम्युनिटी अक्रॉस ऑल विलेजेस ग्रासरूट व्हॉलेंटियर्स आमचे आसा विलेज कॉर्डिनेटर आसा एसटी ऑर्गनायझेशन रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा आनी स्पोर्ट्स क्लबाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी महिला ग्रुपाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा आयिल्ले आसा. ही सभा ही सगळी जी आमी आयज सभा आपयली हे सिलेक्टिव्ह लोकांची सगळी सभा आसली आणि हे जे प्रोमिनंट लोक आसा यांची सभा आसली आणि ह्या सभेन आज हे दोन ठराव घेतल्या आणि सगळ्यांनी एक मतान संमती ताका दिल्ली आसा. हय